प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आमचें शुवर्तमान जावन आसा म्हत्वाची 23वी चीट 23 ते 26 पर्यंत. आनी ही 23वी चीट जी जेजू जी बरयल्या 23वी चीट जी म्हत्वान बरयल्या, ही 23वी चीट सगळी जी चीट आसा जेजू फारिस्यो आनी धर्मशास्त्रां वयर उलयता. तांकां कितें म्हणटात, तुमी ढोंगी लोक म्हणटात. तांकां ढोंग्या लोकां भाशेन तांकां उतरां दिता. आनी जेजू 26वे वडेन कितें म्हणटा, 26वे वडेन जेजू कितें म्हणटा तांकां, तो म्हणटा, आरे कूड द्या फारिसेवा, भायलें आसा तें नितोळ जावचे खातीर पात्रां आनी दाट्टा भितरलें आसा तें पयलें नितळ कर. आमी केन्नाय पात्रां आनी दाट्टा म्हणजे कितें म्हणटा, आमी ग्लास म्हणटात ते भाशेन. ग्लास भितर क्लीन आसना जाल्यार आमच्यान उदक पिवं येता. भायल्यान बरो दिसता नितळ, पूण तो नितळ भितर आसना जाल्यार आमच्यान उदक कितें आमच्यान च्या पिवंक जाता ना. आनी ती आमची जी दाट्टा म्हणटा ती आमची एक बोशी म्हणटात ते भाशेन. ती बोशी मेडी आहा जाल्यार भायल्यान नितळ आहा जाल्यार आमच्यान जेवण करूंक जाता ना. तेच भाशेन जेन्ना आमी जेजूचेर बावर दवरता, खरेंच आमी जेजूक आमचो दोनी आनी सोमी मानता, आमचो आत्मो म्हणटा ते भाशेन आमचो आत्मो भितर एकदम नितळ जाता, जेजू सारको जाता. आनी तेच्या उपरांत आमकां फकत आमचें मन आमकां जाय बदलपाचें. आनी ह्या कारणाक लागून जेजू म्हणटा, जें भितर आसा तें पयलें नितळ कर. भितर आमचें कशें नितळ जातलें, आमचें मन कशें नितळ जातलें. कित्याक ह्या मनान आमच्या कितल्यो आमच्यो मिड्यो वस्तू आहात, कितलीं आमची मिडेन चिंतनात, कितलीं पातकी चिंतनात. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, ताचेर नियाळ करता, तेन्ना सगलें जें आमचें भितर आसा, आमच्या मनान आसा, तें सगलें नितळ जाता. आमचें काळीज नळें जालां, आमचो आत्मो नितळ जाला जेन्ना आमी जेजूक सत मानला आनी जेजू आमचो धनी जाला. पूण आमचें मन एकदम साफ जावंक ना. मन आमचें इतलें भरलां वायटा कोन्यांनी, जें आमी पयलीं जेजूक मेळोवचे पयलीं आमी शिकल्या तें. आनी तें परतून आमच्या जिवितांत येता. आनी गरज आमकां आमचें मन बदलपाक, तें देवाचें उतर आमी आयकोपाक, आनी तें देवाचें उतर आमच्या मनाक सामकें साफ करपाक. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू आयज म्हणटा शिवर्तमानान, तो म्हणटा, जें भायर आसा तें तुमी नितळ करून दाखयतात, पूण जें भितर आसा तें नितळ कर. आनी तें भितर आसा तें जावन आसा आमचो आत्मो. तो ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी आनी दोनी मानला, आमचो आत्मो सामको जेजू भाशेन जाता. त्याच्या उपरांत आमकां दिसपट्टें आमकां देवाचें उतर आयकून आमचें मन आमचें बदलूंक जाय. तें देवाच्या उतरान तें रिगूंक जाय. आनी सगलें जें आमचें मन जें भरलां सगलें चिकोलान आनी सगलें वायटा चिंतनांनी, तें जेन्ना नितळ जाता, आमच्यो कोन्यो, आमचीं उतरां बदलता. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ करता, आमी सदांच आमी जें भायर करता तें आमचें मागणें, आमचें इगर्ज वचपाचें, आमच्या कुटुंबांनी जें आमी करता तें आमी सगलें भायल्यान दाखयता. पूण आमचें जीं चिंतनां आहात तीं, आमचें जें मन आसा तें इतलें भरलां हाचें आयकोन ताचें आयकोन, न्यूजपेपराचेर आयकोन, तें टीव्हीचेर पळोवन. आनी जेन्ना आमचें मन साफ ना, आमच्यो उतरांय वायट आहात, आमच्यो कोन्यो वायट आहा. आनी जेजू आमचे सोबे आसा, तो खंय भायर वचोंक ना. जेन्ना आमी जेजूक बावर दवरला, आमी खरेंच ताका आमचो सोमी दोनी केला, तेन्ना आमचो आत्मो नवो जाला. जेजू आमचे भितर आहा, पूण आमचें मन सारकें नितळ जावंक ना. आनी तेन्ना की आमकां खूब त्रास जाता. आमकां खरें जेजूचे पाटलादार कशें ह्या संवसारांत जियोवपाक. आनी तेन्ना कितें जाता, देंवचार येता, आमचें वायट करता, आमच्या तोंडांतलीं वायट उतरां सुट्टात. आमी नकळोन खरेंच आमी जेजूचे पाटलादार ना ते. पूण जेन्ना आमी आमचें मन बदलता, देवाच्या उतरा वरवीं आमी तें नियाळ करता, तें उतर आमी पाळटा, आतां आमचें जिवीत जेजू सारकें जाता. आमी दुसऱ्यांक जेजूक दिवपाक पावता. आनी खरेंच आमकां सगलें देवाचें ह्या जिवितांत फावो जाता. आयज कितें भाशेन ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. जें आमचें भितर आसा
तें फकत देवाच्या उतरा वरवीं आमकां तें नितोळ जातलें नायस. हें देवाचें उतर आयकोन ताचेर नियाळ करून तें दिसपट्ट्या जिवितान करून आमी आमचें जिवीत सारूया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजी जातना तुमकां सगल्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.